त्रास काढून भुरग्याक वाडयतात तापूड झरो वाती पोरी जिवीत आपले कोडो कोड बांदतात गोराब्याचे दोरो हे आवड भुरग्यांक सुखान वाडयली भुरगी आसली ती कायोन मरो मायचो उगडास करून भुरगी रडटा बरो रायज बरोस गेले सोरो Leopoldina Silveira तिचे नाव गोरकान सोर्गेस्त मानवेलाची जोलमाचो गांव वास्को पूण कासारजा तिसून जालेली आक्षेची सो भुरग्याक जोलमान हाडून ये आवयन मोगान सेवा केली ताची Antonio Ruzar Menin Beni Sukurina Eklis Dumogaci Tisro Putek Semele Goico Maiti Francisco Silveraci यावर बाजारान नुस्तें विकून भुरग्याचो बरो केलो फुडार 2003 गोरकार मोरतकूच ओदीक पेज पडलो तिच्या खांदार आसली ती मोगाळ दोयाळ मोय पाशी तशीच कुंयकार जावन आसली उदार तिच्या भुरग्याक आपली माय जावन आसली गोराब्याचे मोलादीक भांडार कोश्टी वावर करून आपलो गाम वारोत दुडू तिडे हाडले जोडू लोजो नासतना नुस्तें खोपयले बाबयो बायो मुणा पोराडू दोंदो आपलो ओदीक वाडयलो नुस्तें मारपाचे ट्रॉलर बांदून 2 तारीख मायाची 2025 आकरेक संवसार गेली सोडून रोस्तेल्या बापा लागीं तुज्या गोरच्यांक तूं बरें मागोन दी धाडू उगडास करून गोरची तिच्या फुडवा मुखार दिवली पेटयता चोदायनात रावतम्याक रोजार करून मागण्यांतल्यान श्यामायक मोग पाठयता फिर्यादनातले ना गोडमान मोग दिला काळजांतान उपकार आठयता बेनीन लुइसिना मेशवीन बायलेना उगडासा कातार्ये भेटयता संवसारान सासणान कोण रावोक येवंक ना एक दीस संवसार सोडूंक जावो माय मोरोन फामील काडोकान पडल्या पालोन उजवाडाचो दिवो आवयचो रूपकार भुरग्याच्या काळजान सदांकाळ आसतलो जिवो दोर्यान तुजें बेसांव घालून पेकय पडला तो दुखाचो गावो सिल्वेरा फामील मागता माय लेपोल्दिनाक देवान सोर करूंक फावो Silveira Familicho Magta mai Leopoldinac devan sor koruk favor Suklia torbok sur mai Leopoldina cha od meang doria sor kor favor